कोंकणी उलोय लंडन फुलोय रुई कोयलो वास्को कविता दसऱ्याचो उजवाड. दसऱ्याचो उजवाड. दसऱ्याचो पोडमोड व्हडा घणघणान वाजलो आमच्या गांवांत. हिंदू भावांची दुर्गा पुजा फाटल्यान मनयतात आमच्या शारांत. रामाची जैतवंतपण रावणाक सोकला उडयलो झुजाच्या आंगणांत. विजया दशमी संस्कृत भाशेंतल्यान दसरो नवरात्री फाटल्यान. वायटाचे जैत व्हरूंक आमकां उलो मारतात शेतांतले मातयेचे भांगार. गोंयकारांनो म्हजी माती कसरून पीक काडात शेतांच्या आंगार. पुर्वजांनी सांबाळून दवरलेले आतांची पिळगा पडयतात व्हडलो पागार. शेतांच्या अड्ड्यार पूल किल्लोल्यात फुडारी कान हालयनात वेतात नेगार. दसऱ्याची खुणां वायटाचे झुजू दोंगर लासून गेले उज्यान. दोंगर जाल्यात सोपाट इमारती किल्लोल्यात कोण खानार घेनात सांगण्यात. दोंगराची सोबीतकाय पळोवंक मेळची ना अरोणें जातोलें वायट पोरन्यांत. पावसाची वाट घुस्पोन गेली मनशांचे आपस्वार्थीपण आयलें दोळ्यांत. रावणाचे पोलाशेक उजो लायलो वायटाचे झूज आयज पासून चालू आसा. झाडांचे निसंतण उदरगतीच्या नांवान पर्यावरण नाका. झाडांचे वारें मेजूंक मेळटा गोबराचो वास म्हाका आनी तुका. झाडां आमच्या जिविताचे भाग सोबीतकाय पळोवंक मेळचें ना म्हाका. दसरो आमकां उडगास करता भियेन आसतना वायटाचे जोड मानचें. पावस आपालिपा खेळटा गरमी वाडटा मोडपाच्या कुपांचें आयकुचें. फोटींगपणां वाडल्यात कितले बलात्कार प्रमाणीकपणाचें जिवीत जिवचें. फेस्तां आमकां उगडास करता वायटाचे जैत व्हरूंक मागण्यांत रावचें. देव बरें करूं.